Job chapter 5. तूं उलो मार, तुका जाप मेळटा? खंयच्या देवदूतां वाटेन तो वळटलो? तिडोक गिन्यान नासलेल्याक मारता आनी राग पिश्याक मरोन हाडटा. सुरक्षीत दिसपी पिश्यांक हांवें पळयल्यात, पूण अकस्मात तांच्या घराचेर शिराप पडला. ताच्या पुतांक आलाशिरो मेळोंक ना, तांच्या दारवंट्यार निसणटन जालां, तांची कोणेंच राखण करूंक ना. तांच्या शेतांची पीक भुकेलोल्यांच्या जेवणाक उपकारतली. देव तांच्या तोंडांतलें काडून घेतलो. कांट्यांनी वाडलेलो दाणो लेगीत एकठांयतले आनी आशेचो लोक तांची गिरेस्तकाय आपणायतलो. ना, जशी कनिश्ठाय मातयेंतल्यान वाडना, तशीच दुखीची झर धर्तरेंतल्यान फुटना. घोणी आपुणूच अंतराळांत उडटात ते भाशेन मनीस आपणाकूच त्रासांत घालता. हांव तुज्या जाग्यार आसलों जाल्यार देवाक उलो मारतलो आसलों आनी म्हजो प्रस्न ताच्या फुड्यांत मांडटलो आसलों. तो कोत्ता त्यो महान वस्तू आमकां समजनात, ताच्या अजापांक हिशोब ना. तो संवसारार पावस धाडटा, शेतांचेर उदक घालता, खाला पडटल्यांक वयर काडपाची वो कनिश्ठांक उदरगतीचे तेंगशेर पावोवपाची ताची खोशी जाल्यार. तांच्यो नश्ट्यो येवजण्यो पुऱ्यो जायना जावंक चतूर मनशांच्यो येवजण्यो फिस्कतायता. शाण्यांक तो आपल्याच गणपासाक सांपडायता आनी बुदवंतांक तांच्याच येवजण्यांनी घुस्पायता. दिसाच्या उजवाडांत ते काळोखांत शेणटात, काळोखांत भोंवलोल्या भाशेन सांसपत भोंवतात. गरिबांक मरणाच्या चपक्यांतलो आनी गरजेवंतांक जुलमांतलो तो निवारता. तो गरिबांक विस्वास दिता आनी नश्ट्यांचें तोंड बंद करता. देव जाका शिस्त लायता तो मनीस सुभागी. सर पदवेदाराची शिकवण कुशीक मारिनाकाय, कित्याक जो कोण जखमी करता तोच तांकां वखद लायता आनी दुखयता तोच हात पेकयता. तो तुका 6 अडचणींतलो निवारतलो आनी 7वे अडचणींत तुका कितेंच वायट जावचें ना. दुखोल्याच्या वेळार मरणांतल्यान आनी झुजाच्या वेळार तलवारींतलो तो तुका वाटायतलो. अपमानावपी जिबे कडलो तो तुका निवारतलो. निसणटनाच्या वेळार तुका बाळगितलो. तूं हिंसाक आनी भुकेक हांसतलोय आनी रानवटी मोनजातींक तूं भियेचो नाय. तूं रोयताय त्या शेतांत फातर आसचे नात, रानवटी जनावरां तुजेर गुरी घालची नात. तुज्या तंबूंत तूं शांतीन आनी सुरक्षेन जियेतलोय. तुज्या शेळ्यांक पळोवंक वेताय तेन्ना त्यो तुका सलामती मेळटल्यो. तुका जायतीं भुरगीं जल्मतलीं, तुजी संसद शेतांतल्या तणा भाशेन वाडटली. लुंवपाच्या काळार मेरेन पिकलेल्या गोंवाच्या कणसा भाशेन तूं पिकल्या उपरांतूच तुज्या फोंडांत देंवतलोय. खूब काळ शिकल्या उपरांत हें आमकां जाणवलां, तें मनांत दवर, तूं शाणो जातलोय. देवाचें उतर हें.